मोगळा सोम्या तुज्या हातांत आमकां समर्पण दिता. तूं आमचो सोमी आमच्या जिवितांत उरतीं कामां केल्लो, तुजी कृपा ओतुल्लो, तुजी काकूळट दाखयल्लो, तुजें विश्वासीपण दाखयल्लो. आमकां आमचे लागीं उलोवचो सोमी, तुज्या उतरां मरिफात आमकां नितळ करचो सोमी, आमकां सारकी वाट दाखोवचो सोमी. कितें सर आमचे कडेन उलोवन आसाय त्या खातीर तुका आमी येर्गां दिता सोम्या. आनी आयच्या दिसाय हांगासर हो वेळ आनी हो जागो तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता आसतना तुजी कृपा आमचेर आसूं दी, तुजी सलोवणी आमचेर आसूं दी, तुजें उगडापण आमचें थंय आसूं दी. पवित्र आत्म्या, आमचे लागीं तूं उलय आनी कितें आमी ध्यान करूंक वेता तुज्या उतरां तावन ताचेर तुजो उजवाड तूं फांकय आनी आमचे लागीं तूं उलय. आमकां तूं शिकय, आमच्या उतरांक मिकवान तूं आमच्या काळजांत उलय, आमकां उगडापण तूं दी सोम्या. लेट इट नॉट बी लिमिटेड बाय आवर लिमिटेड अंडरस्टँडींग, लिमिटेड एबिलिटी टू स्पीक. देखून सोम्या आमी मागता तूंच आमचे लागीं उलय आनी तुजें नांव आमच्या जिवितांत तें उंच उबारलेलें जावं दी. महिमा तुका लाबोवन दित आमच्या जिवितां मुखांतरी, तुज्या उतराक विधेय जावचे मुखांतरी. हो वेळ तुज्या हातांत समर्पण दिता. हांगासर आसलेल्या हर एकल्याक आनी हें माध्यम तुज्या हातांत समर्पण दिता. तुका जावं दी महिमा. मागता जेजूच्या बो पवित्र नांवान. आमेन. ओके, सो आमी शिकोंक कसो वेसो ते टायटल या संगत जावन आसा सुवार्थेच्या विशयांत जबाबदारी कोणाची, सुवार्थेची जबाबदारी कोणाची म्हणून त्या विशयांत आमी पळयत आसतना लिडर्सांची गी, एपॉस्टलीक टीम म्हूण म्हणटा आमी तांची गी, सभेची गी, दुसरे संस्थे आसात सुवार्थेचे संस्थे म्हणून आसात तांचे गी. हे सर थोडीं सवालां आमी विचारून आमी मुखार वचूंक आशेता आयच्या दिसा. सो आमी क्रिस्ताची मूळ शिकोवण म्हणून एक टॉपीक आमी थोड्या तेंपा पयलें, थोड्या म्हयन्या पयलें आरंभ केल्ली जावन आसा. क्रिस्ताची मूळ शिकोवण म्हूण सांगून, आनी क्रिस्ताच्या मूळ शिकवणेचेर सभा बांदून हाडूंक, आमची जिवितां बांदून हाडूंक, सेवा बांदून हाडूंक, संबंद बांदून हाडूंक तें आमी पळयतले. आनी त्या क्रिस्ताच्या मूळ शिकवणे प्रमाणे आमची सुवार्ता कशी आसा जाय, सुवार्ता कशी सूख वेते आसा ह्या दिसांनी, आनी सुवार्ता ती बदलते आसा तें सकड सोम्यान क्रिस्ताच्या मूळ शिकवण्यांत नातले तसली ह्या आमच्या देवाच्या उतरांत सांगनातले तसले संगती सुवार्थ्यांत कुडसून कितें आसा जाय आसलें की ती न्हय आसले संगत आयिल्ली आमी त्या विशयांत आमी ध्यान केलां. सो आज तें पुरा थोड्या उडासाक हाडून आमी मुखार वचोंक आनी मुखल्या दिसांनी त्या विशयांत चडीत आमी पळोवंक वेतल्या. ओके, सो आपोस्तलांच्या कृत्यांत आमी पळोवचें जाल्यार आपोस्तलांच्या कृत्यांत आज 13व्या अध्यायान तावन 14वा अध्याय सगळो थंय म्हणसर आमी मोदें पळयतले. हाच्या विशयांत आमी डिटेल स्टडी एपटी केल्या, पूण आज त्या पयलेंचे स्टडी बरी न्ही. आज ह्या आयच्या एका टायटलाक संबंद जाल्ले तशें आमी स्वता पळोवन आमी मुखार वेतल्या. ओके, सो लेट्स लूक एट दॅट स्क्रिप्चर. सो उडास दवरया आमी कितें आमी शिकोवन आसा म्हळ्यार सुवार्थेची जबाबदारी ती कोणाची म्हणल्यार त्या विशयांत आमी पळयता. अंत्योकाचे पवित्र सभेंत 13व्या अध्याय, ॲक्ट्स चॅप्टर 13. अंत्योकाचे पवित्र सभेंत थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले. ते हे बार्नबास, निजेर म्हणसो काळो म्हणटात तो सिमांव, सिरेनगार लुसियो, हेरोद उपाराय सोवें ल्हानवड जाल्लो मानाहेन आनी साऊल. एज दे वेर फास्टींग एंड प्रेयींग म्हूण आसा हांगासर इंग्लिशांत. सो ते उपास धरून सोम्याचें आराधन करीत आसच्या त्या वेळाचेर पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें, बार्नबासाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासून तूं विंगड करा. उपरांत चडीच उपास आनी मागणें कर जाल्या उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां
धाडले. हे परी पवित्रत्म्यान पाटयलेले बार्नबास आनी सावलू सेलेयुसियाक गेले आनी थंय तावन एक तारून धरलें. तांणी तारून धरून तांणी सिप्र द्वीपाची वाट धरली. सालमीस शहराक पावतस तांणी थंयच्या जुदेवांच्या सिनेगोगांनी देवाचें उतार प्रगट केलें. आपल्या वावरांत आदार जावंक तांणी जुवांक वेलो. आख्ख्या द्वीपांत ते भोंवले आनी पापोस पर्यंत पावले. ओके, थंय पापोस शहरांत कितें घडलें मुखार आसा तें आमी पळयना. आमी सगळें पयलें वाचलां तें. पूण हांगासर तावन मुखार पापोस तावन खंय वतात 13व्या वचनांत तावन आमी पळोवचें जाल्यार पापोस तावन दर्याचें पॉयंट करून पावल आनी ताचे सांगाती पांफिलियांत पेर्गे म्हणले कडेन येवन पावले. ओके, इतल्यार जुवांव तांकां सोडून जेरुसलेमाक पाटींग गेलो. पूण ते पेर्गे तावन तांचे पॉयंट मून धरून गेले आनी पिसिदियांतल्या आंतियोक शहराक पावले. हांगा एक साबताच्या दिसा सिनेगोगा भितर सरन थंय बसले. नियमशास्त्रांतलें आनी प्रवाद्यांच्या ग्रंथांतलें वाचून बी जातस सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां सांगून धाडन म्हळें, भावानो, तुमकां खुशी जाल्यार तुमी देवाच्या उतरांत शिकोवन दिवी येता. तेन्ना पावल उठलो आनी लोकांक मावन रावंक हातान गुर्त करून हे परी उलोवंक लागलो. ओके, सुवार्ता दिवची आमी थंयसर पळयता. ओके, 13 to 15 आमी वाचलें. सो मुखार आमी पळोवचें जाल्यार 42 थंय पुरो ताणें संदेश दिल्लो, थोड्यांनी स्विकार केल्लो. थंयसर कितें पुरो वाद विवाद थोड्या मदें जावचें सकड तें जावन मुखार आमी पळयतना 42 to 44 आमी वाचचें जाल्यार पावल आनी बार्नबास सिनेगोगांतले भायर सरन वेतना हांगासर सिनेगोगाक गेल्ले ते आमी पळयलें पिसिदियांतल्या आंतियोकांत. ओके, थंयसर सुवार्ता दिते आसात. तो सिनेगोगांतले पावल आनी बार्नबास सिनेगोगांतले भायर सरन वतना तांणी फुडल्या साबता दिसा हे संगती विशयान परत उलया म्हणून तांचे लागीं तांणी उपकार मागिल्ल्यान तेंच्या ते सिनेगोगाक आयिल्ल्यांनी आनी सभा समतस जुदेवां भितरले आनी आयल्या वारस जुदेव धर्माक परतल्ल्यां भितरले जायते जण पावला आनी बार्नबास सांगात गेले. ते धर्मदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाचे कृपेंत तीर रावंक तांणी तांकां उमेद दिली. दुसऱ्या साबता दिसा सोडून हें सगळें शहर देवाचें उतार आयकूंक जमो जालें. ओके, सो आमी ते 44 म्हणसर आमी पळयता. ओके, सो ताचे उपरांत 14व्या अध्यायाक आमी वेता आसतना 1 to 3 थंयसर वाचया. तें आमी वाचता आसतना कितें आमी वाचता तें आमी गमनांत दवरया. ओके, सो थोड्यो संगती आमी शिकोवंक मुखार वता. इकोनियांत कितें घडलें गे म्हळ्यार पावल आनी बार्नबास थंयच्या जुदेवांच्या सिनेगोगाक गेले आनी इतले सक्तेन ते उलयले की जुदेवां मदले तशेंच ग्रेक लोकां मदले जायते सतमानूंक लागले. जुदेवां मदले तशेंच ग्रेक लोकां मदले जायते सतमानूंक पावले. पूण सतमानिनांतल्या जुदेवांनी हेर जातींच्या लोकांक साळवायलें आनी भावां वयरो तांची मनां पाड केलीं. तरी पूण पावल आनी बार्नबास जायतो काळ पर्यंत थंयसर रावले आनी सोम्याचेर दृढ विश्वास दवरून धैर्यान वावुरले. आपले कुरपेचो संदेश सत म्हूण रुजू करूंक देवान तांचे मरिफात सबार कोणा आनी असऱ्यां करयली. शहराच्या लोकां मदें 2 पंगड जाले. ओके, मुखार आमी पळयता आनी उपरांत ते थंयसर तांकां तांचे विरोध घुटमळ करतात, तांकां फातरावंक चिंतात. आनी ही खबर 6व्या वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार ही खबर धर्मदूताच्या कानांत पडटस ते थंयचे पळोवन दवरले आनी लिकाओनियाच्या लिस्त्रा आनी देर्बे शहरांनी आनी तांचे भोंवतींच्या सुवात्यांनी वचून तांणी आसरो घेतलो. हांगाय ते सुवार्ता प्रगट करूंक लागले. मागीर लिस्त्रांत एक पांगळो मनीस बसून आसलो. तो जल्मातावन तोंटो जाल्लें ती तो केदींच सोलोंक जातलो. अशें बसून आसता पावलाच्या उतरांक तो कान दिवन आसलो. पावलान ताकाच पळयलो आनी गूण जावचे सारको ताका भावार्थ आसा म्हूण समजून व्हडल्या ताळ्यान ताचे लागीं म्हळें, तुज्या पांयाचेर नीट उबो राव. तवळ तो तोंटो सट्ट करून उठलो आनी चलोवंक लागले. उपरांत थंयसर त्या लोकांक सुवार्ता तांणी दिवची आमी पळयता. ओके, 8व्या वचना म्हणसर आनी मुखार 10व्या वचना म्हणसर आमी आतां वाचलें. सो
थंयसर सुवार्ता दितात ते तांकां ग्रेकांचे देव थंयसर आयले म्हूण चिंतून तांकांच यज्ञ भेटोवंक आनी सक्कड ते पुरा मुखार सरतात पूण तांचे मुखार हे कितें करतात देवाक महिमा दितात तांचे आंग वस्त्रां पिंजून तांचे तावन कसलोच लेका वर्ते एक स्थान मान या एडोरेशन या कितेंच ते घेनात बगार सोम्याक ते महिमा दितात आनी उपरांत आमी पळयता 19 तावन उपरांत आमी पळयता ओके हांगासर कित्याक ही उतरां वाचचें म्हळ्यार हांगासर आमी एक स्ट्रॅटजी पळयता कशी सुवार्ता कोणाची जबाबदारी आनी कशें ते सुवार्ता दितात तांणी कितेंय एक सुवार्ता दिवच्याक एक स्ट्रॅटजी या एक प्लॅन एक रीत एक पर्टिक्युलर रीत तांणी वापरली ती आमी आज ती वापरता ती वापरी जाय म्हणलें तसली सवालां आमी विचारन आमी मुखार वचोंक जाय आमकां त्या खातीर हें सकट आमी पळोवचें ओके वर्स 19 आमी पळयता तशें आसता अंत्योक आनी इकोनियतावन थोडे जुदेव थंयसर आयले हें पुरा जालें ते सांगतात आमी मनशाच्या हातांनी केल्लें तें सकट तें आमी आराधन करचें न्ही एक देवान सकट केल्लें आनी हें सकट ताणें पयलें तें कितें आसा जिवन हें सर रचलेल्या जिवन देवा तें आमी परत जाय म्हणली सुवार्ता घेवन आमी आयल्या फाटल्या काळार सर परसांक आपआपले वाटेन चलोवंक देवान सोडलें तरी आपूण करतालो त्या बरेपणा वरवीं आपणाच्याच विशयान साक्ष दिनासतना तो रावलो ना मळबार पावस आनी काळाक सरी जावन बेळेन दिवंक ताणें दया केली अशें हें सकट सांगून तांकां सुवार्ता दिता आसतना इसल्यान तांणी खंय तावन ते पयलें सुवार्ता दिवन आयल्यात की सबार नांवां आमी वाचलीं ओके ती नांवान ते सुवार्ता दिवन आयलेले ते त्या जाग्यान तावन अंत्योक आनी इकोनियतावन थोडे जुदेव थंयसर आयले खंयच्या अंत्योक ते तांकां धाडलेले अंत्योका तावन न्ही फस्ट तांचेर हात दवरून मागोवन पवित्रत्म्यान तांकां तांच्या सेवेक आपोवन हाडटा आसतना त्या अंत्योकांनी पिसिदियोंतल्या अंत्योकांत ओके आनी इकोनियतावन अंत्योक आनी इकोनियतावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीन ओडलो लोकांना पावलाक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शरातावन भायर ओडून व्हेलो पूण शिस्ताचे भोंवतून एकठांय जातच तो उठलो आनी परत्यान शरांत प्रवेश जालो दुसरे दिसा तो आनी बार्नबास देर्बेक गेले पावलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शरांत सुवार्ता प्रगट करन जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्त्राक इकोनियाक आनी पिसिदियाच्या अंत्योकाक ते फाटीं आयले वाटेर आसतना भावार्थांत तीर रावंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें देवाच्या राजांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरां जाय अशें म्हणून तांणी तांकां बूद सांगली हर एक सभेंत तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागले आनी उपास करून तांणी सोम्या आदीन केलें ओके सो हांगासर आमी पळयता ओके जेजून सुरवेर उडासा काडचें जाल्यार आमी सुवार्ता प्रगट करूंक तांणी ताच्या शिसांक सांगलें एक महा आदेश म्हूण सांगता ग्रेट कमिशन म्हूण सांगता आनी तांचो तो स्पश्ट सांगता कितें करूंक म्हणलें तें आमी पयलें ध्यान केलां सुवार्थेन कितें सकट आसा म्हूण कितें सकट आसा तांणी ती सुवार्ता दिवंक आसा मे बी हांव चिंता तेंय त्या उतराक मागीर या ओके सो हांगासर आमी पळयता ती सुवार्ता घेवन ती सुवार्ता म्हळ्यार कितें आमी पळयता म्हळ्यार मॅथ्यू चॅप्टर 28 तें सांगिल्लें बरी जेजू तांकां सांगता तुमी सगळ्या संवसारार वचा आनी कितें सुवार्ता प्रगट करया सुवार्ता प्रगट करून तांकां शिकया कितें तेच मूळ शिकोवन तो सांगता क्रिस्ताची मूळ शिकोवन तें कितें सकट तांकां हांवें तुमकां सांगलेलें सर तांकां शिकोवन तांकां सर परसांचें शिस्त करा आनी हांवें तुमकां शिकयलेलें तांकां तें पाळूंक तुमी शिकया ओके सो सुवार्ता म्हळ्यार कितें तांकां शिस्त करचें शिस्त केल्या जाल्यार सुवार्ता पावली म्हणून अर्थ एकल्या कोणायकी सांगले तक्षण सुवार्ता प्रगट जाली म्हणून अर्थ न्ही सो तें आमी समज जाय तें आमी समज जाय केदाळा
ते एक सुवार्ता परगट केली. सुवार्ता म्हळ्यार कितें सक्कड आसा, जेजून सांगलेलें सक्कड तांतू आसा. पूण प्रत्येक तरान जेजूचेर विश्वास दवरून, जेजू देवाचो पूत, पाताक पुसून काडची शेळी जावन तो संवसारांत आयलो, ताच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां बाचावी लाभता ताचेर विश्वास दवरलेल्यान, ताका सोमी म्हणून परगट उसारिल्ल्यान, ताका अधीन जाल्ल्यान, हें सक्कड त्या सुवार्थ्यांत आटापून आसलेले विशय जावन आसात. ओके, तें परतून उडासा काडचें. कितें खरी सुवार्ता कितें म्हणलें, एक बायबल स्टडी आमी काडल्या. कोणाक उडास ना ते परत तें समजोवचे खातीर थंय वचचेत. कित्याक सांत पावलो गलातकारांक बरयता, दुसरे कडेन सगळ्यांक सांगता, आमी तुमकां दिल्ली सुवार्ता सोडून दुसरी खंयचीय सुवार्ता तुमकां येता जाल्यार तुमी ती तिरस्कार करीची. आंज बुडवे येवन तुमकां दुसरी सुवार्ता परगट करता जाल्यार ती तुमी ती तिरस्कार करी जाय. सो खंयची सुवार्ता तो दिता, तीच क्रिस्ताची मूळ शिकोवण आमी म्हणटा. हांवें तुमकां सांगलेलें सर्व, हांवें तुमकां शिकोवन दिल्लें सक्कड तुमी तें तांकां परगट करा आनी 100% शीस करा. आनी उपरांत जेजून जुवांच्या वांजेलान सांगलें आमकां उडास आसूंक पुरो. कितें सांगता तो, म्हाका आणकी मस्तू सांगती तुमकां सांगूंक आसात, पूण तुमकां तें समजून घेवची सकत तुमकां ना. पूण हांव बापा सरशी गेल्ले तक्षण हांव बापाचे ते बासावणे हांव धाडटां, पवित्र आत्म्याक हांव धाडटां, आनी तो तुमकां उडासा काडटलो आनी तो तुमकां सडीत शिकयतलो. तुमकां सक्कड म्हजे तावन तो घेवन तुमकां तो शिकयतलो, सताक तुमकां व्हरून येतलो. सो हें सक्कड कितें पुरो जाल्लें गे, तें सक्कड जेजून तांकां पयल्यान सांगलें. त्या महा आदेशांत तो सांगता, तुमी शीस करा. कशें तांकां हरियेक हांवें शिकयल्लें, शिकयल्लें आनी पवित्र आत्म्या मुखांत तुमकां उगडापें जाल्लें सक्कड तें. थोडे शिकयणार ते सांगतात पवित्र पुस्तकाचे शिकोवणदार ते कितें म्हणटात, वे ऑफ क्रायस्ट एंड दी एपॉस्टल्स म्हणटात. वे ती शिकोवण, ती वाट, ती शिकोवणेची वाट, जियोवची वाट, ते वे ऑफ क्रायस्ट एंड दी एपॉस्टल्स ते सांगता. ते शिकोवचें तें जावन आसा. ओके, सो ही सगळी सुवार्ता ते दिल्ले ते दळा दिवन शीस केल्ले ते दळा मात्र ती सुवार्ता परगट जाता. ओके, सुवार्ता परगट जाता उदकाचे त्या बाप्तिस्मांत. ते एक कन्नडांत दिक्षास्थाना म्हणटात. या एक पटलाव हांव करतां, सोम्याचो पटलाव करता म्हणून ते एक बसावणेचो ते एक बाप्तिस्म तो घेता आसतना पब्लीक रितीन सगळ्यांक सांगून तो घेता आसतना थंयसर शीस जावचें तें मेटांनी तो चलता. ते जाल्यार सुवार्ता ती वेची जावन आसा. तर हांगासर आमी 13व्या अध्यायान ओके. सो एक मॅथ्यूच्या चॅप्टरांत हांवें वाचलें, लुकाच्या चॅप्टरांत विंगड आसा. पातकांच्या बॉक्सांच्या खातीर ही सुवार्ता सक्कड परसांक ती कळीत करी जाय. म्हज्या कोणाच्या जेजूच्या त्या कुर्साच्या मोर्ना मरिफात जाल्लें तें सक्कड तें पुरो विवरसून जेजू सांगता लुकाच्या वांजेलांत 24व्या अध्यायांत. ओके, मागीर आपोस्तलांच्या कृत्यांत एक पयल्या अध्यायांत 8व्या वचनांत आमी येता आसतना थंयसर आनी एक उतार आमी केदाळे ते म्हणटा. कितें केदाळा पवित्रत्व तुमचेर येता गी, तेदाळा तुमकां बोळ मेळटलें आनी ह्या बोळ मेळिल्ले वरवीं तुमी म्हजी साक्ष जातल्यात. कोंकणींत साक्ष दितल्यात म्हण आसा, साक्ष जातल्यात. साक्ष जाल्ले वरवीं तुमी साक्ष दितल्यात, तुमच्या तोंडांनी दितात तशें त्या अर्थान आमी घेवयात. पूण साक्ष जातल्यात. सो साक्षेचें जिवीत, बोळाचें जिवीत पवित्रत्व आयले तेला आनी सुवार्ता सारचें तें जिवीत जेरुजलेमांत, जुदेयांत, सामारियांत आनी संवसाराच्या पंतांत पावता. सो ही जावन आसा खरी सुवार्ता. ओके, खरी सुवार्ता हें न्हय कितें तूं क्रिस्त तें आयले क्षण तुजे कश्ट पुरो रावतात. तुका पिडत्त येना. मागीर तुका कश्ट म्हणलें ना. तुका ग्रेस काय येता, आशिर्वाद येता. ती आतांची सुवार्ता ती बदलल्ली सुवार्ता जावन आसा. जेजून तें एक सांगून जेजून सांगलें तुमकां जिविताक व्हरून पावोवची ती अशीर वाट जाता. रुंद वाटेन गेल्ले सक्कड ते नासवच्या जाग्याक वचून पावतात. तुमचो देखून तुमकांच इन्कार करन कुरेस व्हांवन म्हज्या फाटल्यान येया. तर अशीर वाट आज अशीर वाटे विशयांत आमी उलयना.
सो देखून हांवें म्हळ्यार सुवार्ता ती डायल्यूट जाल्या. सुवार्ता कितें कितें सोम्यान कळीत केले वे ऑफ क्रायस्ट एंड दी अपॉस्टल्स, जेजूची आनी आपोस्तलांची शिकोवण मूळ शिकोवण त्या प्रमाणे आसली सुवार्ता आज बदलूंची आमी पळयता. देखून सुवार्थेक त्या कुर्साचो संदेश एक कुरीस आसा, तो त्या कुर्साचेर बलिदान जाला, ताका मोल ताणें बांदलां. त्या मोला वरवीं त्या रक्तान आमकां विकते घेतल्यात. कित्याक? ताचे खातीर जिवंक, आमकां इन्कार करून ताच्या वाटेन संवसाराच्या खोटेपणाची सक्कड सांडून क्रिस्ता फाटल्यान वचोंक. देखून पेद्रून त्या सेर्मांव दिता आसतना ताणें सांगलें ह्या खोट्या संवसारांत दीस परवर्स जनरेशन तुमकांच विंगड करा, तुम्ही विंगड करा, तुम्ही क्रिस्ताचो फाटलो पळय, जिणी बदला, पाताक रडा आनी जिणी बदला, रिपेंट. सो रिपेंटन्स हें सक्कड नातुल्लो ते गॉस्पल न्ही तो. ओके, रिपेंटन्स नासतना गॉस्पल ना. देवाच्या पवित्रपणा भायर गॉस्पल ना. पवित्रपण आसतना ताची कृपा थंयसर मेळटा. पवित्रपण तें कळीत आसतना देव पवित्र जावन आसा तें सक्कड तें आज आयकोंकूय कश्टांचें, उलोवंकूय कश्टांचें. सुवार्ता दिवंक म्हणटा आसतना, सुवार्ता दिवंक येता आसतना आमची सुवार्ता दुसरीच जाल्या. ओके, सो हांगासर आमी पळयता 13व्या अध्यायांत ही सुवार्ता खंयची जेजून सांगलेली ती सुवार्ता घेवन ते चलतात. 13व्या अध्यायांत थंयसर आमी पळयता लिडर्स ते सक्कड सांगता मेळटात. कोण पुरा प्रवादी आसले पळय, शिकोवणदार थंयसर आसले म्हणून आमी पळयता. आपोस्तल थंयसर आसले, ते सक्कड थंयसर बसून मागणें करता आसतना पळयतात म्हूण तांकां सांगता. पावलाक आनी बार्नाबासाक हांवें तांकां नेमीत केल्ल्या, तांकां पयल्यानच विंचून काडल्या त्या कामाक तुमी समर्पण दिया. ओके, सो हांगासर आमी एक संगत पळयता. कोण थंयसर त्या सुवार्थे खातीर आपोस्तलीक त्या मेळांत, ओके, एपॉस्टलीक टीम म्हणटा आमी. सो तांकां एक सेपरेट कमिशन आसा. ओके, महाकमिशन तें आयिल्लें तें कोणाक? तांकां त्या आपोस्तलांक जेजून दिल्लें तें जावन आसा. ओके, सो कित्या खातीर हांवें सांगचें म्हळ्यार आज मस्त मिसअंडरस्टँडींग येता आनी कितें सोमी दाखोवन दिता तें सड्यो संगती त्यो आमी शिकल्यार आमकां सुलाभ जातात. आमी पयलें एका काळार आमी पातयेवचे आसले, या आमी मेहनत करची आसली, या आमी मागणें करचें आसलें, हर एक प्रयत्न करचें आसलें. मस्त फावटी देवान तें मागणें आयकून काकूट दाखोवन पुरा सकयल केलां थोडे फावटी. पूण हें खंयसर एपॉस्टलीक टीम थंयसर काम करना गी, थंयसर सभा स्थापन जावच्यो उण्यो आमी पळयता. बिलिवर्स मे बी कमींग, पूण थंयसर ते एक सभेक, स्थळीय सभेक दिवचें एक काम आनी आपोस्तलीक तो एक मेळ या तसलें एक लिडरशिपाक देवान दिल्लें तें प्रत्येक आपोवणें अभिशेक, तें कॉलिंग आनी तें एक काम ताका आनी एका सादारण विश्वासाक दिवचें काम, सभेक दिवचें काम, स्थळीक सभेक दिवचें काम, तातूंत इल्लोसो फरक आसा म्हणलें तें दाखोवन दिवचे खातीर म्हजी आशा जावन आसा हेचे दिसा. ओके, सो हांगासर आमी पळयता पावलाक आनी बार्नाबासाक. सो तांकां धाडले ते खंयच्या त्या मॅथ्यू 28 कशें जेजून सांगलें गी त्याच वर्गांत ते मेळिल्ले जावन आसात. ओके, तांकां दिल्ली ते उतार घेवन ते अंत्योखातान बायसर आमी पळयलें सबार जागे तांणी हेचें पांफिलिया त्या पिसिदियाच्या अंत्योखाक तांणी वेचें स्टार्टिंगार आमी पळयता खंयचे ते सीप्र द्विपांतल्यान वेतात ते थंयसर आसतात. सेलेयुसियाक वेतात, सालामीस शाराक पावतास आनी थंयच्या जुदेवांच्या सिनेगोगांनी देवाचें उतार तांणी प्रगट केलें. सो ते कितें करतात गी म्हळ्यार अशेंच ते मुख्य शहरांनी वाटेर मेळिल्ल्या सगळ्या शहरांनी ते येतात, थंयसर ते रावतात. ते ओके, थंयसर ते रावतात, थंयसर
थंयसर शिकोवन ते दितात. पयले खंयसर वेतात ते सिनगॉगांक चलतात. सिनगॉगांक वचून थंयसर सुवार्ता दितात. आनी सिनगॉगांनी जुदेवांनी ती सुवार्ता तिरस्कार करता आसतना ते थंय सावन दुसऱ्या जातीच्या लोकांमध्ये अनबावड त्या मध्ये म्हणजे न्ही तो रॉंग शब्द हांवें उपयोग केलो. सो दुसऱ्या जातींच्या लोकांक जुदेव न्हय आसलेल्या लोकांमध्ये ते सुवार्ता व्हरून वेतात. एक स्ट्रॅटजी आमी पळयता, एक प्लॅन या एक तांणी करची एक रीत, सुवार्ता व्हरण्याची रीत आमी पळयता. सो एक संगत आमी कितें पळयता कितें म्हळ्यार तांकां देव स्पेसिफिकली कमिशन कर, तांकां आपोवणें दिवन तांकां धाडटा. सभेक दिवचें त्या विशयांत आमी उपरांत पळयता, ह्या मुखल्या स्टडीनी पळयता. आयचें ह्या संगती विशयांत आमी पळोवचें जावन आसा. ते कितें करतात, ते प्रमुख शारांक पुरा वेतात, थंयसर सिनगॉगांक वतात, थंयसर सुवार्ता परगटतात. थोडी स्विकार करतात, थोडी स्विकार करनात आनी तांकां पर्सिक्यूट करतात. ते दळा ते मुखार वतात. हे सक्कड आमी पळयते आसा. सो प्रमुख शारांक ती सुवार्ता व्हरून येतात, थंय ते रावतात. एक कडेन आमी पळयता तांकां ते विरोध केल्यार थंय चड वेळ ते रावतात आनी शिकोवन दितात. तांच्या जिवाक बाधक येता म्हणटा आसतना, तांकां फातरावन मारतात म्हणटा आसतना ते दळा ते तेंच्यान पळोवन दुसऱ्या शाराक येतात. पूण परतून ते फाटीं येतात. त्याच शहराक खंयसर तांकां मारलें गी या तांकां विरोध केल्लो गी त्याच शहरांक ते फाटीं येतात आनी थंयसर आशिल्ल्या विश्वासांक ते धैर्य दितात, तांकां बळ दितात, तांकां एनकरेज करतात आनी तशें करतात. आनी एक संगत आमी पळयली कितें म्हळ्यार ते हर एका सभेनी थंयसर विश्वासी आशिल्ल्या लोकांक ते सांगता ते हाडटात, सांगता रावयतात, ते सांगता तांकां शिकोवन दितात. सो आनी उपरांत आमी पळयता लास्टाक आमी पळयलें कितें ते हर एक सभेंत तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरतल्यांक मागलें आनी उपास करून तांणी सोम्या अधीन केलें. सो ते कितें करतात, कॉंग्रिगेट करतात, तांकां सांगता दवरतात, तांकां तरबेत करतात, तांकां शिकोवन दितात. कोरिंतांत हांव चिंता 18 म्हयने सांपावलो थंयसर रावतात, तांकां शिकोवन दिवचें खातीर. एफेजांत 3 वर्सांच्या की चड तो रावता. अशेंत आमी सबार जागे पळयले हांगासर. सो ते एक व्हड जाग्याचेर त्या भोंवतणीच्या शहरांक आनी थंयसर ते कितें करतात, त्या शहरांचेर ते कॉन्सन्ट्रेट करतात, ताच्या भोंवतणीच्या शहरांक ते सुवार्ता व्हरून येतात आनी सभा स्थापन करतात आनी ते वेतात. हांवें वडोल सांगलें पयलें आमी चिंतून आशिल्लें हर एका सभेक तेंच काम करूंक सांगून. एक सभा आसली दुसरी आनी एक जाय मल्टिप्लाय जाय सांगून. तुका जर तर तुका त्या तसलें एक अपोनेंट्स ना जाल्यार तुवें कशें मल्टिप्लाय करचें, तें सवाल आमी विचारूंक जाय. सो थोड्यांक देव तसलें आपोवणें दिता, थोड्यांक दुसऱ्या रितीन सेवा करूंक तो आपोवणें दिता. हें समजोवची गरज ना जाल्यार थोड्यांक ते एक व्हडलें एक कितें बर्डन जावन कंडमनेशन जावन दुसऱ्यांनी ते वाटचें, दुसऱ्यांनी सभा स्थापन करची पळोवन आमकां स्थापन करूंक जायना म्हणलें तें एक कंडमनेशन आसता. सो देवान खंयचें तुका दिलां गी तातूंत तूं विश्वासी जावन तुवें सेवा करीत राव जाय. तें काम करचें देवान जावन आसा आनी एपोस्टोलीक टिमाक सभा स्थापन करचें तें देणें तांकां मात्र तें आसचें जावन आसा. सो तें एक संगत आमी आज आमी उडास दवरूंक जाय. सो तांणी विश्वासांची जमात आसा केली, लिडर्सांक एल्डर्सांक तांणी थंयसर दवरिल्लें आमी पळयता. तर आपोस्तलाच्या कृत्यांत कितें आसा, एक मादरी आसा, एक सारकी रीत दाखोवन दिल्या कशें सुवार्ते मार्फत सभा स्थापन करचें म्हूण सांगून. हर एक कडेन ताणें एक प्रत्येक देणें दिवन आपोवणें दिवन सभा एस्टॅब्लीश करूंक थोड्यांक ताणें उपयोग केले. पूण विश्वासी सक्कडी ती सुवार्ता व्हरून गेले, तांकां सांगता मेळोवन तांकां एस्टॅब्लीश करूंक हे
देवान नम्मी आसलेले ते लिडर्स ते काम करीत गेले. ओके, सुवार्ता सक्कडी व्हरून गेले. पर्सेक्युशन येताना सक्कडी देसपाटले, इज इट न्ही दुस्पाटले, दुस्पाटले ते स्प्रेड जाले सगळ्यांनी. आनी ते थंयसर सुवार्ता दिवंक लागले, साक्ष जावन तांच्या जिणये मरिफात, तांच्या मोगा मरिफात, तांच्या उतरां मरिफात हर एक तांचे सुवार्ता थंयसर प्रगट जाली. कशें आयच्या सुवार्ते बरी न्ही 4 लॉस आनी ते थोडे आमचे बाय हार्ट केल्लें तशें न्ही. आमकां देवान यूज केलां जावंक पुरो, पूण आमी सत जाणा जाय कितें म्हळ्यार ते तशें तें गिळीबाय पाट करून सुवार्ता दिल्ले वरवीं तें काम जायना. थंयसर ते जिणी पळोवन 6 जाण सोम्यातय येवची जावन आसात. आमची जिणी मरिफात जर आमचे एक बदलावण जाल्ली जिणी आमचे लागीं ना जाल्यार आमची साक्ष थंयसर ना. ती आमचे उतरांचे कितलें दिल्यार तें आज फळ तें दिना. तें देवाच्या आत्म्यान काम करीत जाल्यार एक तुजी साक्ष थंयसर आसूंक जाय. देखून आमी उडास दवरूंक जाय. आनी एक संदेश उडासा काडटा हांव, लायफस्टायल क्रिश्चनिटी. सो आमची जिणी जातल्या ती ताच्या ग्रंथांत आमी इल्ल्या वेळान एकच आज नाल्यार मुखल्या स्टडींत आमी पळयतले. एका वराची स्टडी जावन हांव मूख दिता आज. सो ही मुखार सुनवेची स्टडी देखून सांगता हांगासर लायफस्टायल आमचें तें ट्रान्सफॉर्मेशन क्रिस्त सांगता एक एनकावंटर जावन ताका वळखून ताणें जिणी आमची बदलोवन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां बदलोवन कोण ताका विश्वास लेगी, कोण ताच्या नांवार विश्वास, कोणें तांकां स्विकार केलें गी. कशें स्विकार केलें? सोमी म्हूण, तो देव म्हूण सांगून, मरणांतलो जिवंत उठलोलो म्हूण सांगून ताका स्विकार करून जिणी ताका अधीन करून चलता आसतना तुजी जिणी तें खंडीत बदलता. कित्याक म्हळ्यार तें कुर्साचें तें काम थंयसर जाता. थंयसर कुर्सायल्ल्या क्रिस्ताचें आनी पवित्र आत्म्याचें काम थंयसर जाता. जिणी बदलता कित्याक आनी तेंच जावन आसा पाताक रडा आनी जिणी बदला. सो जिणी बदलचें काम जाय जें क्रिस्त थंय आयल्यार तशें जाल्लें त्या दळा तुजी साक्ष पळोवन, तुवें जियेवची साक्ष पळोवन, तुजे संबंद पळोवन, तुवें तुज्या बायलेक कशें तूं बायलेक आनी कुटुंबाक तूं कशें चलयताय म्हणलें पळोवन, तूं बिजनस कशें करताय म्हणलें पळोवन, तूं शेजाराक कशें जियेताय म्हूण सांगून, तूं मोस करनाय तें पळोवन, दुसरें करचें पळोवन, हें पुरो आज सक्कडी करतात न्ही. तूं कित्याक करनाय? कित्याक म्हळ्यार हांव क्रिस्ताचो पाटलावी, क्रिस्ताची मूळ शिकोवन हांवें घेतल्या. क्रिस्ताची मूळ शिकोवन आमकां उडास आसा जावया. त्या विशयांत आमी 7 संगती आमी पळयल्यो. त्या विशयांत 7 संगती, ती बदलली जिणी. पयलीं हांव असो आसलो, आतां हांव असो जाला. पयली संगत आत्म्याची फळां दाखोवन दिवचें, त्या विशयांत आमी पळयलें. ओके, थोड्यो संगती उडासाक आयिल्ल्यो हांव सांगता. परत आमी थंयसर वचना. आमकां पळोवंक अशेंच क्रिस्ताची मूळ शिकोवन म्हणली त्या मूळ तत्वां ह्या मूळ शिकोवन ती बायबल स्टडी पळयल्यार आमकां कळटा. तें सक्कड त्या हर एका जिविताच्या हर एका भागांत, कुटुंबा जिवितांत, सभेंत कितें आमी करता, सभेंत आमची साक्ष कितें म्हळ्यार जेजून तुमचेर पवित्र मयत आसतना तुमकां बोळ मेळटलें आनी तुमी म्हाका साक्ष जातल्यात खंयसर हर एक कडेनी तुमच्या कुटुंबा भितर तुमची बदलल्ली जिणी घेवन तुमी साक्ष जातल्यात. तर विदाउट ट्रान्सफॉर्मेशन देर इज नो प्रिचींग ऑफ द गॉस्पल. वॉट गॉस्पल इट इज? तुका सुटका दिनातलो गॉस्पल कसलो तूं व्हरून दुसऱ्यांक दिताय? तें सवाल आमी विचारूंक जाय. तुका सुटका जाल्या गी, तुका सुटका जाल्ली ती सुवार्ता व्हरून तुवें दुसऱ्यांक सुटका दिवंक तुवें व्हरयत. तुका बाचावी जोडुल्ली ती बाचावेचो संदेश व्हरून तुवें दुसऱ्यां कडेन वचयत. तें बायपाटा केल्लें सांगून कांय प्रयोजन ना. म्हजी जिणी जर बदलोवंक ना तर म्हजी सुवार्ता थंयसर म्हजें थंय सुवार्थेन काम करनातलें आनी एकल्याच्या जिवितांत तें काम करना. देखून सोमी आज ताच्या सभेक तयार करता आसतना, ताच्या सभेक तो तयार करता आसतना, तरबेत करता आसतना, द 5-fold ministries आर देर टू equip द सेंट्स फॉर द वर्क ऑफ द मिनिस्ट्री. सभेंतल्या लोकांक त्या सेवे खातीर तांकां तरबेत करचे खातीर ह्यो आसात. पूण जर आमकां तरबेत घेवंकूच नाका, आमकां देवाचें उतार घेवंक नाका. देवाचें उतार येता आसतना हें आमचेंच आमी खंय तावन शिकल्लें, खंय तावन वाचल्लें तेंच घेवन आमी
आमकां विधेय जावंक नाका, आमकां सुम्याच्या शिकोवणे प्रमाणे आमचें काजारी जिवीत सारूंक नाका, पतीनेचो मोग करूंक नाका, पतीनेक घोवाक अधीन जावंक नाका, भुरग्यांक आवय बापायक मान दिवंक नाका. रेबेलियसनेस सगळ्यांक आसता आसतना कसली सुवार्ता ती? क्रिस्ताच्या नांवाक अपमान शिवाय कसली सुवार्ता? ती सुटका दिल्ली, ती लायफस्टायल क्रिश्चनिटी, ती घेवन तुमी म्हाका साक्ष दिल्यात तुमच्या कुटुंबा जिवितांत, तुमी शिकचे कडेन, तुमी काम करचे कडेन, तुमी बिझनेस करचे कडेन, हर कडेन शेजारांत तुमी म्हाका साक्ष दिल्यात. जायनातल्यार आमी विचारूंक जाय खंयसर सोमी हांव सुखून पडलो, तुज्या कुर्सा मुळी हांव वेतां आनी परतून येतां आनी तुजी कृपा घेवन म्हाका म्हजें तें बदलावंक जाय. कित्याक एसन्स करून हांव वचूं जाल्यार म्हजे मदें आनी दुसऱ्या मदें कितेंच फरक ना. त्या दळा एक धार्मीक जिवीत मात्र हांव जियेता शिवाय, सांगचें एक करचें एक तशें करता शिवाय म्हजें तें एक खरें क्रिस्ताची वळख थंयसर जावंक ना म्हणून अर्थ. देखून क्रिस्ताची साक्ष जावन जियेवन आमी ती सुवार्ता व्हरण्याची जावन आसा. ओके, लेट इट गेट दीस स्ट्रेट आमच्या जिवितांत. तें सारकें जाल्लें क्षण आपापीस आमच्या सेकंड जनरेशनाकय तेंच आमी सांगूंक शकता. एका क्रिस्तांव कुटुंबांत तुवें जल्म घेतिल्ले वरवीं तूं क्रिस्तांव न्हय. तूं नांवान नांव तुका क्रिस्तांव म्हणलें तसलें एक नांव आसल्यार तूं क्रिस्तांव न्हय. तूं सभेक गेल्ले वरवीं क्रिस्तांव न्हय. तूं क्रिस्ताचो खरो पाटलावदार, तूं क्रिस्ताची मूळ शिकोवन तूं घेवन चलताय जाल्यार त्या दळा मात्र तूं क्रिस्तांव जावन आसाय. नाजाल्यार धार्मीकपण. करेजमाच्या वेळार जावं येता या गूड फ्रायडे वेळार जावं येता या त्या वेळाचेर एक फावटी मात्र ते पुरा कश्ट नियाळन कुर्सा वांटो करन आनी पुरा रडोन तसल्या बॅकग्रावंडांत आमी आयिल्लीं मनशां जावन आसा. ते पुरो इमोशनल संगती. तसलें आनी एकल्या कोणाक कश्टार जाल्लें आमी पळयता जाल्यार एक पिक्चर आमी पळयता जाल्यार, मुवी आमी पळयता जाल्यार, फिल्म आमी पळयता जाल्यार, काणी वाचता जाल्यार, तसल्या कश्टांतल्यान दुसरो कोणी पाशार जावन येता जाल्यार या सिमिलर तसली ते दळाय आमी रडटा. ते दळाय आमकां पळोवंक जायना, दुसऱ्यांचे कश्ट पळोवंक जायना. दॅट इज जस्ट इमोशन. आमचें इमोशन स्टर जाता. पूण थंय क्रिस्ताक मुखामुखी आमी भेटता आसतना क्रिस्तान कितें केलां तें आमी तें कळीत जाता आसतना आमची जिणी पाताक आमी रडोवन जिणी आमी बदलता. केल्ल्यांत परत तें आमी सांगतले हांव कुमसार म्हणून. तशें तें न्हय. दॅट इज नॉट रिपेंटन्स एंड टर्न फ्रॉम युअर सिन्स. देवा थंय परतल्यात म्हूण दाखोवन दिवची कामां तुमी करा म्हळें स्नानीक जुवांव. सो देखून ते एका मनशाच्या विश्वासाच्या जिवितांत एक थंयसर बदलावन ती येवची हाडची ती सुवार्ता जावन आसा. सुवार्थेचो संदेश थंयसर त्या सुवार्थेच्या संदेशांत तसली सकत आसा. कित्याक तांतू सकत देवाची सकत काम करता ती कोण घेता गी ताच्या जिवितांत आनी तीच बदलल्ली जिणी घेवन तूं साक्ष दिता आसतना देव आनी एकल्याच्या जिवितांत तो काम करता. देखून कोणाची जबाबदारी अपोस्टोलीक टिमाची जबाबदारी, खरी एका विश्वासाची जबाबदारी. सो दॅट ब्रिंग्स अस टू एनदर आनी एक संगती कथे. आज तर हे सकट कोणाचें सुवार्ता व्हरण्याचें काम कोणाक देवान दिलें? सभेक दिलां. ताणें सभेक दिलां. सभेंत आशिल्ल्यांक ताच्या रक्तान धुवन घेतलेल्यांक तांकां ती जबाबदारी दिल्या. जर आमकां तें तसलो अनुभव जाला जाल्यार तर आमचें ताचे विशयांत गंभीर जाता आनी ते एक आमी लेख दिवंक आसा म्हणलें, आमकां आपयलेलें आमी विधेय जाल्या ओगी म्हणलें, ताचे एक आमचें थंय तें एक कांतवणी ह्या समर्पण भिरांत दूख कळवळें तें
आमचें तें आसूंक जाय आमी करना देखून थोडे फावटी आमी दुसरें खंयचेंय करूंक तयार आसा आजकाल मस्त तेंपांनी आमी पळयता पयलें हांव सुवार्ता वर्न वचून जाल्ल्या तेन्ना वी कॉल दॅट डार्क एजस म्हणून सुवार्थांत रावली उपरांत परत देवाच्या आत्म्या वरवीं तें परत जागृत जाता आसतना सभेक ते येता आसतना सुवार्ता वर्ण्यांचे हेचे थंयसर सभेंत तावन देवान उठयलें सुवार्थीक उठयलें देवान सबारांक उठयलें पूण त्याच वेळाचेर सभेन तें काम करनातले ते दळा आमी पळयता कितें पळयता म्हळ्यार ते सुवार्थेचे संस्थे म्हूण जाले मिशन एजन्सीस वॉज इट गॉड्स प्लॅन देवाच्या उतरान खंयसर म्हण आसा कितें ना थंयसर देवान सभेक दिल्लें काम सो एनदर इम्पॉर्टंट क्वेश्चन आमी विचारूंक जाय तरी हें कित्याक हे मनशान तें सुवार्ता ती प्रगट करचे खातीर ह्या थोड्यांनी बर्डन आसल्ल्यांनी जावयेत या तें केलें बरें खंडीत तें पाड न्ही तांकां तांचें तें बर्डन आयिल्ल्याक ते सांगता मेळटात सभा आपलें काम तें करनातले वरवीं कोणें करी जंय जाल्लें गे तें करनात ते वेळा करनातले वेळा बऱ्या मनाच्या मनशांनी ह्या बर्डन आसलेल्या मनशांनी संस्थे स्थापन केली सभेन करी जंय जाल्लें काम संस्थ्यांनी थोड्यांनी करूंक सुरू केलें आनी सभेन कितें केलें आमी करी जाय म्हणना हे संस्थे आसात न्ही ते करतात म्हूण सांगून तांकां कुमोक दिवंक सुरू केली या तांकां आपोवन तांकां हें करून पूण वेता आसतना कितें जालें तें एक संस्थे जावन उरलें थंयसरी सभेंत कशें जाता गे तशेंच सबार संस्थ्यांनी तांकां क्रिस्त सांगता एनकावंटर जावंक ना मस्तू जाणांक जाला पूण थोड्यांक जावंक ना तांकां तें बर्डन ना तांकां तें एक्टिविटी जालां सांबाळाक काम जालां मस्त जाणांक तशेंच सभेनी जालां जावंक पडो देखून क्रिस्त थंय तें एक एनकावंटर जाल्यार मात्र तें सुवार्थेचें काम व्हरून संवसार जाता देखून जर आमी दुसऱ्या संगती वरवीं ऑफकोर्स देर आर अदर फॅक्टर्स आमी त्या विशयान आज आमी उलयना आज जबाबदारी कोणाची सभेची जावन आसा विश्वासाक आयिल्ल्यांची जावन आसा आमी कित्या खातीर करना तें आनी एक सवाल तें आनी एक फावटी आमी ताका जाप दिवंक प्रयत्न करयात ह्या रिपेंटन्साक अशें फास्टींग आनी प्रेयरांत रावयात सोम्या कडेन ती परत म्हाका ती उर्बा तूं दी तें हांव विसरलां म्हाका करूंक जायना म्हणजे ती आतां उर्बा गेल्या ती म्हाका तें बर्डन ना म्हाका तें परतून तें दी सोम्या म्हूण जावयात तें सांगचो वेळ आयला ह्या दिसांनी सो पाटी त्या संस्थ्या विशयांत उलयता आसतना सबार संस्थे आसात तांकां आज सुवार्ता प्रगट करची कितें म्हणलें तांकां थोड्यांक कळीत ना नांवां काडना थोडे आमच्या सभेनी येतात सभेनी येवन तांचें एक प्रेजेंटेशन दितात थोडे लिटरेचर डिस्ट्रिब्युशन करचेत म्हूण आसात थोडे बायबल स्कुलांक या थोड्यांक डिस्ट्रिब्यूट करूंक ते वेतात सुवार्ता गे ती खंडीत सुवार्ता न्ही सुवार्ता एक ल्हान अंश सुवार्ता केदाळा सुवार्ता म्हळ्यार तुका तें एक क्रिस्ताची सुवार्ता कितें क्रिस्तान केलां म्हणलें तें कम्युनिकेट करना जाल्यार ती सुवार्ता आयकूंक सादना रोमकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 10व्या अध्यायांत आमी सबार फावटी तें कोट करता मे बी सिन्स हांव त्या एका जाग्यार आमच्या स्टडींत थंयसर येवन पावलां आसतना सो हांव तें वाचता 10व्या अध्यायांत 13 हांव पवित्र पुस्तकाच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारान जोडटलो पूण ताका सत्मानूंक नासलेले ताका उलो मारतले कशें आनी ताचे विशयांत ताणें आयकल्लेंच ना जाल्यार ताका ते सत्मनतले कशें आनी प्रचार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें ओके सो धाडूंक आसा सुवार्ता प्रगट करूंक आसा उलोवंक आसा प्रचार करूंक आसा सो प्रचार करनातल्यार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें ताणें आयकोवचें कशें आनी प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणें प्रचार करचें कशें पवित्र पुस्तकांत सांगता हा कितलें विचित्र येणें सुवार्ता हाडन येतल्यांचें कितलें सोबीत पाय सुवार्ता व्हरून येतल्यांचें म्हणटा पूण सट्टांनी बरे खबरेक
ओके वर्स 17 तर संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकोंक मेळटा. सो परगट केल्या शिवाय सुवार्ता ती कंप्लीट न्ही. ती सुवार्ता पावली दिली म्हूण सांगता आसतना तें खंयचेय डिस्ट्रिब्यूट करून सोडून येवन दिवचें न्ही. सो देर इज ए पॅरामिटर. तसली आज तसल्याक सुवार्ता म्हणनात. तसले दॅट इज ए जॉब आनी ते लेखपाक दितात. इतले डिस्ट्रिब्यूट केले देखून सभेन येवन सांगतात आमकां कुमोक करा, मेंबरशीप घेतात. दॅट इज नॉट सुवार्ता. एका काळार ते संस्थे आरंभ जाता आसतना तांचे थंय बर्डन तें आसलें. तांचे थंय ते सुवार्थाचें बर्डन आसलें तें दिवचे खातीर. तूं सुवार्थ दिना जाल्यार तें फकत दिवन ते वेस्ट करून या उडोवन खंय पडुल्ले आसात. तर ती सुवार्थ न्ही. आमचे दोळे उक्ते जाय मोगाच्यान. सुवार्थ दिवचें काम सभेक देवान दिलां, संस्थ्यांक न्ही सभेक दिलां. पूण प्रेज गॉड फॉर सम ऑफ हे आसले थोडे संस्थे कोण नीज काम करतात ते. तर आमचे दोळे उक्ते जाय. सुवार्ता म्हळ्यार कितें, सुवार्ता दिवची म्हळ्यार कितें, हें सकट तांतू जाल्यार मात थंयसर सुवार्ता गेली म्हणून अर्थ. ती सुवार्ता दिल्ल्या थंय भावार्थ उत्पन्न जावन ताणें सोम्या थंय आयल्यार मात्र. जर तुजें थंय टेस्टिमनी ना, तूं ह्या संस्थांत आसाय, तुजी जिणी बदलोंक ना, तूं संवसार असो जावन आसाय, झगडकर असो जावन आसाय, पियोवसो जावन आसाय. कितले जण गोत आसात म्हाका तशें सांगचें आसलें. कसली सुवार्ता तूं दिवंक शकताय. तर फुडां आसा आमी दवरया आनी आज प्रत्येक तरान सांगचें जें कितें काम सभेचें जावन आसा की तें संस्थांक आमी वंचून दिवचें नाका. सभेन करी जाय, तुवें आनी हांवें करी जाय, प्रत्येक केल्ल्यांनी चड करूंक जाय. पूण आमी आमच्या साक्षेच्या जिविता मुखांतर अवकाश मेळ्ळे जाल्यार अवकाशा मुखांतर अवकाश करच्या मुखांतर सोम्याची सेवा साक्ष सुवार्ता परगट करी जाय. हांगा आसले बरें, त्या शिसांनी केल्ले बरें. थोडे प्रत्येक तरान त्याच सेवे खातीर म्हणून आपयल्ल्याक तांकां विशेश रितीन देवान उपयोग केलो. पूण उरलेल्यांनी तांच्या जिविता मुखांतर साक्षी मुखांतर सुवार्ता परगट केली. तांकां पळोवन अंत्योकांत आमी वाचता तांच्या विशयान फर्स्ट टायम 14व्या अध्यायांत म्हणून चिंतता. 14व्या अध्यायान 12व्या अध्यायान ओके 12व्या अध्यायान अंत्योक सभे विशयांत आमी वाचता. पयलें अंत्योकांत तांकां क्रिस्तांव म्हणून तांकां आपयलें. कित्याक म्हळ्यार तांची जिणी ती एक विभिन्न रिती आसली. पयलें आमी पळयता द पीपल ऑफ द वे सेक्ट कॉल्ड नॅझरीन्स, ताचे सोम्या जेजूचे पाटलावदार म्हणून तांकां. कित्याक तांची जिणी तशी आसली, ताच्या शिकोवण्याक ताळ पडची तसली जिणी. आज आमची जिणी पळोवन कोणी आमकां क्रिस्तांव म्हणटात की या आमचें नांव पळोवन आमकां क्रिस्तांव म्हणटात. आनी आमी क्रिस्तांवगी क्रिस्ताक साक्ष जावन जियेतावंगी आमी. तसल्यांक देव साक्ष जावंक आपयता. तुमचेर पवित्रत्व येतलो आनी तुमकां बळ मेळटलें. तुमी साक्ष जातल्यात. तर साक्षेचें जिवीत आसा गी, बोळाचें जिवीत आसा गी, सुवार्थेचें जिवीत आसा गी. बोळ आनी साक्ष आसल्ल्यान हांव सुवार्ता परगट जाल्यार मात्र थंयसर देवाचो आत्मो काम करता. तर आमी सोलवतां कित्याक म्हणलें सवाल थंयसर येता. त्या सवालाक आमी जाप दिवंक जाय. तर म्हजे थंय बोळ आसा गी, म्हजे थंय साक्ष आसा गी, तें घेवन हांवें साक्षेचें जिवीत दीत तें जियेत आसतना दुसरो म्हजे लागीं विचारता तूं कित्याक असो, तूं कित्याक हें करनाय, तूं कित्याक हें पळयनाय, तूं कित्याक अशें हें उलयनाय, तूं कित्याक झगडें सुकयताय, तुजें थंय इतलें समाधान कित्याक, तूं कित्याक इतलो मोग करताय कश्टांत आसल्ल्यांचो, कश्टांत आसल्ल्यांक पावताय तूं.
तूं कित्याक चीट करनाय, तूं मोस करनाय कित्याक बिजनसांत, तूं मोस करनाय कित्याक कामाच्या जाग्याचेर, तूं कामाच्या जाग्यार तावन कित्याक सोर उरनाय. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तान म्हजे दोळे उगडल्यात. क्रिस्तान म्हजी जिवीत बदलना. क्रिस्ता खातीर हांव जियेतां. हांव क्रिस्ताचो जालां. म्हाका ताणें रगतान मोलाक घेतला. हांव सर्गदायची जालां. हांव हांगासर थोड्या काळाक मात आसचें, पूण म्हजें जिवीत थंयसर आसा. म्हजी दिश्ट थंयसर आसा. सो सुवार्थेचो संदेश जबाबदारी ह्या संगती खातीर सांत पावलाक, बार्नाबासाक, पेद्रूक आनी हेरां अपोस्तलांक देवान प्रत्येक तरान नम्यान जेजून नम्यान तांकां ताणें कमिशन केलें. तर एकल्याक तशें त्या रितीन तो ताणें कमिशन करूंक ना, पूण साक्ष जावंक ताणें आपयलां. साक्ष जावन जियोंक ताणें आपयलां. सभेंत बरयल्लें त्या दाळा सभेंत आमकां कळटा कशें एक साक्ष जावं तें जियोंक. सो आमच्या कार्डाचेर एक पटी आमकां तें एक तसलो एक संदेश येवन एक आमकां एक तें एक मोन जाता आसतना एक आमी तें कार्ड घेवन ताचेर कार्डाचेर नांवां बरोवन आयतारा दिसा मात्र उडास करन त्या कार्डाचो. आनी त्या दाळा एक बर्डन आसोन म्हणलें बरी मागणें करन दुकान गळोवन कांय जायना. तांकां व्होंवन घेतांगी तोळ तोळ तांकां पळयतांगी, हांव तांच्या विशयान चिंततांगी, अवकाश विचारतांगी देवा कडेन. देवा म्हाका अवकाश दी तांच्या जिवितान मिनिस्टर करूंक. हांवें इतलें आतां मागलें, हांवें आतां म्हज्या मागण्याक जाप जावचो वेळ म्हाका दी, म्हाका अवकाश तूं दी. तें आमी पळयतांगी, तूं आनी हांव पळयतांगी. तांणी विचारचें बरी कर. तांणी विचारूंक हांवें अवकाश करूंक तूं कर. करतांगी, चिंतलांगी हांवें. आमच्या सांगाता काम करतात जावेत, आमच्या बिजनसांत पार्टनर्स जावेत, आमी शिकचे कडेन या काम करचे कडेन दुसरीं आसात जावंक पुरो. तांच्या खातीर मागलां जावंक पुरो उडास आयिल्ले त्या वेळार. पूण आतां हांव सुवार्ता दितांगी तांकां. एक्ट्स चॅप्टर 2 आमी पळयलें पवित्र आत्मा तांचेर आयलो. जर पेद्रू वगेत रावलो जाल्यार म्हाका पवित्र आत्म्याचो बाप्तिस्म मेळ्ळो, हांव अन्य भाशेंत उलोवंक सुरू केलां. सो आमी मुखार एक स्टडी नाल्यार फास्टींग प्रेयराच्या पयलें म्हाका त्या विशयान एक स्वस्थ शिकोवन ती दिवंक आसा. कित्याक पवित्र आत्मा उलयते आसा, पवित्र आत्मा दाखोवन दिते आसा. वी आर सो मिस्टेकन आजकाल. पवित्र आत्म्याचो बाप्तिस्म म्हळ्यार अन्य भाशांनी उलोवचो म्हूण. थोडे अन्य भाशांनी उलयतात तांकां पवित्र आत्म्याचो बाप्तिस्म जावना. कित्याक म्हळ्यार तांची जिणी बदलोवंक ना. कॉपी ह्या विशयान स्टडीत आनी एक फावटी हांव उलयतां दुसऱ्या जाग्यार. एनदर प्लॅटफॉर्म. दीस इज नॉट द प्लॅटफॉर्म बिकॉज वी आर स्टडींग समथींग डिफरंट. पूण इतलें सांगता हांव, पवित्र आत्मा तुमचेर येता आसतना बोळ तुमचेर आयलें. पवित्र आत्मा तांचेर येता आसतना तांकां बोळ आयलें. ते अन्य भाशेन उलोवंक लागले एज द स्पिरीट गेव देम अटरन्स. इम्पॉर्टंट. हें हांव मुखार स्टडीन हाडटलो आनी एक फावटी उलयता आसतना. तांकां पवित्र आत्म्यान तें उलोवणें दिलें. पवित्र आत्म्यान ती भास दिली. आमकां सबार फावटी पवित्र आत्म्याची ती भास न्ही. आमकां ती कोण आमकां ते सांगतात गी, कोण आमचे वयर मागणें करतात गी, तांची भास आमी कॉपी करता. तांणी सांगलें. थोडे प्रिचर तांकां तें म्हणूंक सांगतात. कानांत हें कर. हांवेंय केलां मस्त फावटी. हांवें म्हळ्यार चिंतून तें सिन्सियरली. सो ती भास आयिल्ल्या कारणान बार दिसून तसो हो पवित्र आत्म्याचो बाप्तिस्म जालो. पूण ताचें तें बोळूच ना, ताचें तें जिवीत बदलूंक ना. तर कसलो बाप्तिस्म? तो बाप्तिस्म न्ही. केदाळा पवित्र आत्मा येता गे त्या दाळा तुमकां बोळ मेळटलें आनी तुमी साक्ष जातल्यात.
देखून देवाक आमी नव्या रितीन सोदूंक जाय मोगाचें आमकां सुवार्थ दिवचे खातीर साक्ष जावन जियोवचे खातीर साक्ष जावचे खातीर आनी साक्ष दिवचे खातीर सो ती आमची जबाबदारी पाळचे खातीर आमी करना देखून कोणी दुसरे संस्थे आयले ते सुवार्थेचे संस्थे म्हणून तांची ती सुवार्थ कसली दितात म्हणलें पळयनासतना आमी आमची जबाबदारी काण तांकां आमी पयशे दिता तुमी करा तुमी एटलिस्ट तुमी करतात न्ही आमी करना It is time for the church to repent, and we are part of that church. I am part of that church. I am the part of that failed people. देखून आमची जिणी आज ती देवा मुखार खालती करून आमी देवा कडेन विचारूंक जाय देवा तुवें आमचें थंय एक नवें काम तुवें करूंक जाय पवित्रात्म्या मुखांत आमकां जाय साक्षेचें जिवीत आमकां जाय बोळाचें जिवीत आमकां जाय सुवार्थ दिवचें जिवीत सांगचें न्ही प्रीच करचें त्या रितीन न्ही बाय हार्ट केल्लें ते भितर तावन येता ते सांगूंक तांच्या जिविताक अन्वय जावचें तसलें तें येता पवित्रात्मा तूं थंयसर अवकाश करता पवित्रात्मा सांगूंक करता ताचे त्या दाळा सकड आमी उलोवया चड उलोवया शीस करया तांकां जेजून सांगलें मस्त आसा एकच फावटी सांगूंक जायना तें सकास सक्कडी पूण आमी पयलें मागून आमचें थंय साक्षेचें जिवीत ना जाल्यार आमी कसली सुवार्थ दिवची सो देखून आज आमचें मागणें सो एक्ट्स चॅप्टर 2 आमी पळयता पेद्रू उलयनातलो जाल्यार ते बचावाक येतेनात सभा आसतिना तिसऱ्या अध्यायांत आमी पळयता थंयसर त्या सुंदर गेटी लागीं जर पवित्रात्म्या तावन आयकोन तांणी तें अजाप करनातलें जाल्यार अजाप विधेय जावन त्या थोंट्याक तांणी उठयनातलें जाल्यार हे आतां भिवकुरे जावन हे जावचें ना तशें चिंतून तांणी करनातलें जाल्यार विधेयपण जातना अजापां थंयसर आनी त्या मुखार परतून एक फावटी सुवार्थ ते सवालां तांचे कडेन खंयच्या अधिकारान तुमी करतात खंयच्या नांवान तुमी करतात कित्याक तुमी करतात आनी एक अवकाश आमी तसले अवकाश क्रिएट करूंक पळय जाय देवा कडेन मागून सो क्रिएटींग सो आनी एक स्टडी आमी करतले हांव क्रिएटींग ऑपॉर्च्युनिटीज सो आज आमी ह्या विशयांत पळयता तांणी तें केलें तांणी तें प्रीच केलें तांणी उतार दिलें तांचो अवकाश तांणी कळोवन घेतलो ना 5व्या अध्यायाक येतना 4थ्या अध्यायांत तांकां करनाकात म्हूण सांगता आसतना ते मागणें करतात कितें म्हळ्यार सम्या तुजो हात विस्तारून जेजूच्या नांवान अद्भुत आसर्यां तूं कर पिडेस्तांक तूं गूण कर आनी आमकां बोळ तूं दी आमकां धैर्य तूं दी उलोवंक धैर्यान तुजें उतार प्रगट करूंक आनी तें करता उलयल्या शिवाय भावार्थ येना सुवार्थ दिल्या शिवाय बचावाक येना नांवां बरोवन कांय प्रयोजन ना मागोवन कांय प्रयोजन ना मागल्या उपरांत विधेय जावंक आमकां जाय अवकाश आमी सोदूंक जाय अवकाश रसूंक जाय अवकाश घेवंक जाय सुवार्थ दिवंक जाय तांकां क्रिस्त थंय हाडूंक जाय नाजाल्यार एक दीस ती कोणा खातीर आमी मागतले हांव ती मोर्न पावोंक पुरो तांकां अवकाश मेळोना कित्याक म्हळ्यार हांवें अवकाश घेवना तो हांवें अवकाश रसूंक ना तो हांव वचोंक ना पंचव्या अध्यायांत परतून उपरांत आठव्या अध्यायांत फिलीप वता हेर वतात ते वगैरे रावनात पर्सक्युशन हिंसा दगदून येत आसतना एक कडेन ते आनी एक कडेन वतात सुवार्थ घेवन वतात जर तांणी उलोवनातलें जाल्यार आज आमी आसते ना तांणी सुवार्थ दिवनातली जाल्यार आज आमी आसते ना ऑफकोर्स आमकां आयली दुसऱ्यांत जावन पूण ते दीस तांणी दिनातली जाल्यार दाव्या अध्यायांत आमी येता आसतना कॉर्नेलियस सुवार्थ कोणें दिवंक आंजबडवे करतात की ना आंजबडवे सांगून दितात तुका कोणाक सुशील वसासय म्हूण दाखोवन दितात कित्याक म्हळ्यार हांगासर एक देवबिरांतीचो मनीस आसलो दान धर्म करतालो पूण बचावाक येवंक ना तो सबार आमी पळयता आनी आमी चिंतता हे दान धर्म करतात इतले बरे मनीस इतली बरी कामां करतात
ते बचाव जाल्यार जावं पुरो देखून तांकां सुवार्ता दिवंक आमकां बेन दिसता आमकां सुवार्ता आमी दिना पूण ह्या कॉर्नेलियस तसलो मनशाक देवाचो दूत सांगता वोसू पेद्रूक आपोवन हाड तो तुका बचावेची वाट सांगता सुवार्थेचें काम आंजबडव्यांक न्ही मनशांच्या हातांत देवान दिलां ताच्या सभेच्या हातांत दिलां तुज्या आनी म्हज्या हातांत दिलां आंजबडवे करनात आंजबडवे डायरेक्ट करतात सो आंजबडव्यांची सेवा आज जावयेत आमी मागयेत ताचे खातीर ते आमचे मदें दी तूं वी वॉन्ट टू सी दॅट तसली सेवा फिलिपाक हिजड्या सरशीन धाडलो पेद्रूक कॉर्नेलियसा सरशीन धाडलो कॉर्नेलियसाकी उलयलो पेद्रू कडेन उलयलो आनी पेद्रू मुखांत बचाव येयली सो आखेर आमी करता सेवा सुवार्थेची सेवा जबाबदारी कोणाची सभेची संस्थांची न्ही सभेची तुजी आनी म्हजी त्याच कामा खातीर प्रत्येक तरेन आपयल्ल्यांची आनी हेरांची तांच्या साक्षे मुखांत त्या विशयांत कशें म्हणून आनी एक फावटी आमी पळयतले अवकाश कशे रचचे कल्टिवेटींग ऑपॉर्च्युनिटीज ते आमी आनी एक फावटी पळयतले पूण आज हांगासर आमी आखेर करता आमी मागया सोम्या कडेन ह्या दिसांनी सड्ड आमी उडास दवरया पवित्र आत्म्याचें बोळ आसलें जिवीत साक्षेचें जिवीत सुवार्ता दिवचें जिवीत आमचें जावचे खातीर आमी मागया मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुज्या उतरांत हांव ध्यान करन सोम्या तूं कितें आशेताय कितें सारकें तें समजून घेवंक तुवें आमकां उजवाड दिलोय सतां समजोवंक साध्य केलें पवित्र आत्म्या हांव मागता ती सतां आमकां कळीत जावं न्ही आनी सतांक त्या सतांक आमी विधेय जावन त्या सताचें सुटका आमचें तें दिसून येवं न्ही सोम्या सत तुमी जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें म्हणून तुवें सांगलां सोम्या ह्या एका संगतीन ती आमकां सुटका लाभोव दी सोम्या भियातावन सुटका लाभोव दी आमच्या सूख समजणेतावन आमकां सुटका लाभोव दी आनी आमी ती सुवार्ता दिवचें जिनिये मुखांत साक्षीचें जिवीत जियोवन तुका मेस्सोचें दिसलें जिनी जियोवन आमच्या करणे मुखांत आमच्या उतरां मुखांत आमच्या संबंदा मुखांत आमच्या बिजनसा मुखांत आमी खंयसर आसा सगळ्या हर एकाच जाग्याचेर सोम्या तुजी साक्ष जावन जियोवंक आमकां तूं कृपा दी खंयसर आमी चलोवले हांव तुका कळीत आसा खंयसर आमी पडले हांव तुका कळीत आसा आमी तात्कालीक फायद्या खातीर आमी थोडे फावटी सांगल्यात जावंक पुरो ह्या साक्षेचें जिवीत जियोवन हांव जावंक पुरो आमकां तूं बक्षी सोम्या तुजी कृपा आमकां आसा बदलूंक कृपा आसा कृपा तुवें दिवची ती बदलोवच्या खातीर क्रिस्ता सारक्या जावच्या खातीर आमी साक्ष जावन जियोवच्या खातीर देखून आमी तुजे लागीं मागता आमकां ती कृपा लाभोवन दी आनी ती लाभलेली कृपा आमी घेवन बदलोवंक आनी तुका साक्ष जावन जियोवंक दुसऱ्यांक तुजी सुवार्ता खरी सुवार्ता दिवंक भियेनासतना ती दिवंक आनी आमचे दोळे आमचे कान आमचें काळीज उक्तें दवरूंक तूं उलयता आसतना तूं आमकां सांगताय जाल्यार तूं आमकां दाखोवन दिताय जाल्यार आनी आमकां कोणा सरशीन धाडटाय जाल्यार आमी वचोंक तयार आसूं आनी सक्तेन तुजें उतार थंयसर परगट जावचे खातीर आमी मागता समर्पण दिता सोम्या आमचेच खातीर मागता आमकां साध्य कर तुका साक्ष जावन जियोवंक आमकां साध्य कर सुवार्ता दिवंक दुसऱ्यांक काळोखान आसलेल्यांक तुज्या उजवाडा काडूंक सोम्या तुज्या सभेंत तुजो लोक तुका वळखलो लोक बदलावन आयिल्लो लोक तुका उदकाच्या स्नानांत विधेय जावचो दिक्षा घेवचो तुजो पाटलाव करूंक तुजे खातीर जियोवंक तुज्या उतरांत सांगलें हर एक करूंक तें शिकोवंक आनी तें पाळूंक आमकां तूं साध्य कर तुजी सभा वाडय सोम्या सभेंत नीज तुका वळखल्लें तुका साक्ष जाल्लें आसूंक तूं साध्य कर आमकां हर एकल्याक उपयोग कर मुखल्या दिसांनी तुज्या साक्षीचीं भुरगीं जावं
नीज खरी सुवार्ता वेंगलेले आनी खरी सुवार्ता दिवचे तसले आमी जावचे खातीर आनी सुवार्थेची जबाबदारी कोणाची म्हणलें सारकें समजून आमची जबाबदारी करची तसलें आमची जबाबदारी सोडून दुसऱ्यांचेर ती घालिनातलें तसलें स्वामी आमकां तूं कर आमकां उपयोग कर तुका जावन दी महिमा मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन आमेन